Good morning, everyone. We are under Victorians. Today we are explaining Ganesh Chaturthi then and now. आमची आठवेच्या स्टुडंट काव्या गांवकर हेणे शांबा गांवकराची इंटरव्यू घेतलेली. तेणे आमकां बरे तरेन सांगलेलें की गणेश चतुर्थी पयलींच्या काळार आमी कशें सेलिब्रेट करता. आनी संतोशी सुर्लकर हेणे त्रिशा सुर्लकर इंटरव्यू घेतलेली आनी तेणे आमकां सांगलेलें की आतांची गणेश चतुर्थी आसा ती कशी सेलिब्रेट करता. फाटल्या काळात आमी कशी गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट केली आनी आतां आमी कशी सेलिब्रेट करता हें बी पळयतली. आनी आतां आमचे डे टू डे लायफान आमचे प्लास्टीक जे आसा तें कशें वाडत गेलां आनी आमी तें कशें स्टॉप करतली हें बी पळयतली. केमिकल वेस्ट यूज करनात तशेंच मातयेचे आनी सिंपल डेकोरेशन करताले मदनाची पानां फुलां आनी मँगो लीव्स म्हणजे आंब्याचे ताळे आनी तांकां पयलीं अशें प्लेटींचेर बी काडटाले ती मदनाची पानां आसता तेंचेर सर्व करतात आनी ते डेकोरलेले आसता न्हू तेंचे वेस्ट जायना ती मागीर ती गोरवांक मातशी एनिमल्सांक घालताले. आनी जेन्ना ती गणपती पावयताले ते तळ्यान नाल्यार खंयच्या न्हंयेन पावयताले ते मागीर आमचे डिजॉल्व जाताले आनी ते कांय हार्मफूल इफेक्ट म्हणटाले ते कॅमिकल ते बीन नासताले आनी तेंचे कितें करताले ते बायोडिग्रेडेबल करताले. आनी आमची सेकंड इंटरव्यू आसलेली ती त्रिशा सुर्लकर कडेन. तेणें आमकां सांगलेलें की आमची मुर्ती जी आसा ती प्लास्टर ऑफ पॅरीस हेजे कडल्यान करता म्हणल्यार POP आनी आमचें डेकोरेशन बीन आसता तें आमी आतां प्लास्टीक मागीर थर्मोकॉल हेंचें करता. मागीर आनी आमी आतां जेवपाक बीन पयलीं पानांचे खोले घेतालीं आनी आतां आमी पत्रावळ्यो घेता आनी तेच आमी रिवरांनी बीन उडोवन दिता जेणे करून आमकां वॉटर पोल्युशन जाता. मागीर आमचें जेवण बीन उरता तें आमी थंयसर उडोवन दिता. पूण आतां आमचे कोण शिकलेले मनीस आसा म्हणून आमकां थोड्या कडेन अवेरनेस जाल्लेलो आसा आनी थोड्या कडेन निर्मल्य घरा अशें ठेयल्लें वयता. निर्मल्य म्हटल्यार फुलां पानां तशें आनी कलश म्हटल्यार एक पॉट हे आमी टेम्पल्सांनी बीन भायर ठेयता आनी भितर ते निर्मल्य कलशान ती वेस्ट उरता ती ठेयता आनी मागीर तेंचो एक मनीस येता आनी ते निर्मल्य कलश व्हरता आनी मागीर तेच्या पासून कंपोस्ट तयार करता. आतां आमी कंपॅरिजन काडला पयलींच्या काळांतल्यान आतांच्या काळांत. सो पयलींच्या काळांत इको फ्रेंडली सस्टेनेबल म्हणजे अशें झाडां पानां अशीं घेवन ती डेकोरेशन करताली आनी तेचे कितें वेस्ट आसलेले ते कुसोवंक शकताले वा ती अशें वेस्ट मॅनेजमेंट करूं आनी सिंपल कम्युनिटी पब्लीक सेलिब्रेशन म्हणजे ती सिंपल अशें डेकोरेशन बीन करून सेलिब्रेशन करताली. आनी आतांची गणेश चतुर्थी आमी मॉडर्न करपाक वयता जेणे करून आमचो जो वेस्ट आसा तो चड जायत वयता. आमची मुर्ती आसा ती POP हेजे कडल्यान करता आनी पूण हितून एकूच प्लस पॉयंट आसा तो म्हटल्यार आतां इको फ्रेंडली अवेरनेस आसा तो सगळ्या कडेन पावलेलो आसा. आतां रिफ्लेक्शन काडला पास्ट सेलिब्रेशन म्हळ्यार सिंपल बट सस्टेनेबल. पयलीं न्हू सिंपल करताले सेलिब्रेशन पूण खूब बरें आसलें.
आमच्या एनवायरमेंटाक हार्म जाता जाल्यार आमी एक स्टेप फाटीं रावन ते आमच्या एनवायरमेंटाक कशें हार्म जायना हें पळोवपाक जाय. आनी जे आमची आयडल्स आसा ते आमी मातयेचे करपाक जाय. डेकोरेशन आमचें नॅचरल करपाक जाय. लेट अस सेलिब्रेट गणेश